आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। 21व्या शेंकड्यांतल्या भारतान विज्ञान नव्या उर्जेन मुखार वता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळीन देशाक संबोधीत करतना मोदी हांणी भारतीय वायुसेना गटाचे कॅप्टन शुभांशु शुक्ला अंतरिक्षांतल्यान परत आयिल्ल्या विशीं उलयले। तांणी नमूद केलें की भारतीय अंतराळवीर पृथ्वीचेर सुरक्षीत परत येतकीर आनंदाची लाट उसळ्ळी आनी पुराय देशाक अभिमान जालो। युनेस्कोन 12 मराठा किल्ल्यांक संवसारीक दायज स्थळ जाहीर केल्ल्या खातीर प्रधानमंत्र्यांनी अभिमान व्यक्त केलो। तातूंतले 11 किल्ले महाराष्ट्रांत आनी 1 किल्लो तामिळनाडूंत आसा। मोगलांचो पराभव जाल्ल्या सल्हेर किल्ल्या सावन छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जल्म जाल्ल्या शिवनेरी किल्ल्या मेरेन दर एका किल्ल्याचो गिरेस्त इतिहास आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी विस्तारान सांगलें। 7 ऑगस्ट 1905 सावन सुरू जाल्ले स्वदेशी चळवळी विशीं प्रधानमंत्री उलयले। ह्या चळवळीक लागून थळाव्या उत्पादनाक आनी खास करून हातमागच्या क्षेत्राक नवी उर्जा मेळ्ळी। हाचे उगडासान देश दर वर्सा 7 ऑगस्टाक राष्ट्रीय हातमाग दीस मनयता। मोदी हांणी सांगलें की ह्या वर्सा राष्ट्रीय हातमाग दिसाक 10 वर्सां पुराय जातात। वस्त्रोद्योग क्षेत्र भारता खातीर फक्त अर्थीक क्षेत्र न्हय तर आमच्या सांस्कृतीक विविधतायेचें एक उदाहरण अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। आज वस्त्रोद्योग आनी तयार कपड्यांची बाजारपेठ नेटान वाडत आसा ह्या खातीर तांणी खोस उक्तायली। सध्या देशांत 3000 परस चड कापड स्टार्टअप्स सक्रीय आसात अशें तांणी सांगलें। प्रधानमंत्री लोकगितां आनी परंपरेच्या विविधतायेचेरूय उलयले। सण आनी परंपरा हे भारतीय संस्कृतीचे एक मोठे आधारस्तंभ अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें। वर्तमान आनी इतिहासाचें दस्तावेजीकरण करप म्हत्वाचें अशें तांणी म्हळें। अमेरिकेन जाल्ल्या वर्ल्ड पुलीस आनी फायर गेम्सान भारतान सुमार 600 पदकां जिखून इतिहास रचलो अशी घोशणा प्रधानमंत्र्यांनी केली। संवसारभरांतले पुलीस उजो पालोवपी दळाचे जवान आनी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांनी ह्या सर्तीन वांटो घेतिल्लो आनी 71 देशां मदीं भारत पयल्या 3 देशां मदीं आशिल्लो। 2029 वर्सा भारतान हे खेळ आयोजीत करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें। स्वच्छ भारत मिशनाक बेगीनूच 11 वर्सां पुराय जातलीं ह्या खातीर प्रधानमंत्र्यांनी समाधान उक्तायलें। हें मिशन एक जन आंदोलन जालां अशें तांणी सांगलें। गोंयची राजधानी पणजे शाराक स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज मन की बात ह्या कार्यावळी वरवीं गोंयचें अभिनंदन केलां। पणजे शारान कोयराचे 16 प्रकारान विभागणी करून ताचो रितसर विल्हो लायतात। म्हत्वाचें म्हळ्यार पणजेच्या कोयर प्रकल्पांत हे काम बायलो करतात अशें म्हणीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या बायलांची तुस्त केल्या। के पणजी शहर का उदाहरण भी प्रेरक है। वहां कचरे को 16 कैटेगरी में बांटा जाता है और इसका नेतृत्व भी महिलाएं कर रही हैं। पणजी को तो राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिला है। मुळाव्या साधन सुविधा आनी लॉजिस्टिक क्षेत्रांत भारतान अभूतपूर्व बदल घडटा आनी हो क्षेत्र देशाच्या अर्थीक उदरगती खातीर घटमूट बुन्याद घालता अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां। सिंग हांणी आज वडोदरांत गती शक्ती विद्यापिठाच्या 3ऱ्या दीक्षांत कार्यावळीन व्हर्च्युअल रित्या उलोवप केलें। मल्टी मॉडल ट्रान्सपोर्ट हबची निर्मिती आनी मिशन मोड प्लॅनची अंमलबजावणी ह्या सारक्या प्रकल्पांक लागून लॉजिस्टिक्स खर्च खूब उणो जाला आनी डेटा आधारीत निर्णय घेवपाक चालना मेळ्ळ्या अशी माहिती संरक्षण मंत्र्यांनी दिली। ह्या वेळार रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी फाटल्या 11 वर्सांत रेल्वेन जे बदल घडल्यात त्या विशीं माहिती दिली। केंद्रीय मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी देशांतल्या शिक्षणीक संस्थांच्या आधुनिकीकरणाचेर भर दिला। अहमदाबादांतल्या गुजरात विद्यापिठान आज गुजरात नई तालीम संघ आमसभा द्विवार्षिक संमेलन आनी राज्य पावंड्यावेले परिशदेन तांणी उलोवप केलें। केरळांत वेगवेगळ्या सुवातींनी जरी घोग्यांनी पावस चालू आसलो तरी पावसाचो नेट उणो जाला। उत्तर केरळांतल्या 4 जिल्ल्यांनी आज येलो अलर्ट जारी केला। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 सांग।